आज हांव मशिंगा सांगा पाल्लो म्हाका तितलो मेळ्ळो. लायक करून धुवन शिंदून दवरतात. मागीर 1 कप तांदूळ आनी 1 मुष्टी तोरी दाळ हांवें तिमोवन दवरला. मागीर इतले सोय आसा. मागीर इतले भाजीर मिरसांगी चिंचाम हिंगा उदक मीठ इतली जेवका. हांव कसो लेखला म्हणल्यार थोडे सान्नां पडत 4 आंबाडे करून दाखयता म्हूण सांगून हांव सुरैक आतां मशिंगा सांगा पाल्लो धुवन कट करून दवरता. हांव आतां धुवन कात्रीन सान कट करून दवरले. आतां मिक्सींत ह्या सुके वांटका म्हळ्यार उदक घालची नाका. मागीर मिक्सी घुवना जाल्यार थोडे घालत. हांव सान्नां पोळे करता आंबाडे करता म्हूण लेखना हांवें. जेन्ना वयता तांदूळ आनी तोरी जाळी तोडी काडली. मिरसांगी चिंचाम पुरे घालता. थोडे हिंगा उदक घालता. सोय मागीर सान्नां पोळ्याक सोय घाल्या. हें चिके करकरी वाटल्या. हिंगा उदक घालता. उदक जाय जाल्यार थोडीशी फापुडशी मात्र ते जाल्यार उदक घालचें गत ना. सुकें जेवका तें. थोडें तें पीठ सुकें काडून दवरलें हांवें. हाका थोडें मीठ घालता. हांव कट्ट करून दवरलेले पाल्लो एक थोडे हाका मिक्स करता. आनी हें सुकेंची लायक करून मिक्स करता. हें आतां हांव मशिंगा सांगा पाल्ले डंगराक तुमकां पीठ काडलेलें दाखयता आसा हांव. सम गट्टी करून सुकें करून दवरला. आतां 5 मिनट सोडून तुमकां हांव आंबाडो तेल्ला सोडचें दाखयता. हाजी कितली जाता की तितले आंबाडो आमकां 2 जाणांक पुरो इतली केला हांवें. हांवें हे कायलींत तेल तापचें दवरला. आतां तेल सम ताप्पो मागीर हे आंबाडो अंत सोडया. खाली हांव कॅबेज आंबड केलेलें तें हांव म्हगेलें यूट्यूब चॅनलांत नंदिनी सजेरिया तांकां आज घाला. तेची तेल ಸ್ವಲ್ಪ हांवें दवरलेलें आशिल्लें. तेची तेल आतां तापचें दवरलें. तांतूंची हे आंबाडे तळया म्हणून ते ताप्पू तेची केची कोडजी करया. मागीर मिडियम सायज दवरलें पुरो. तेल होऊन गेला तापला. उज्जचे के मिडियम करता गॅस आनी हाजे आंबाडो आनी तो घालया. अशी पडे गटी सुके जेवका. हें सुके चट्टी चट्टी करून घालया. रावंड करून चट्टी करया. पळय अशें केलें आनी तां सोडया. तें
तिकेलाली दोन्ही सायडन तिके सम भत्ता एक सानो बरला त्यावेळी घाम सोडतात एक आंबट चिके सांग झालं आता त्या इथले चिके भाजली नंतर उमटी घालता कसले अपड वची नाका ಒಳ್ಳೆ ಆಂಬಡ ಭತ್ತಸ आणखी चिके सम भत्त राहून ती घालता आता हांवें उमटी घालता एक सायड भाजला समाची पळायचे कलर अशे आयला आता आनी एक सायड सम भाजला नंतर गॅस ऑफ करूया हे आता लाग भाजल्यार दिसता सम भाजला हांव आता गॅस ऑफ करता आनी ह्या प्लेटाक घालता हांव इतलें केलेलें म्हळ्यार आमकां दोग जाणां पुरो मागीर दवन 4 दिसांनी हें करचें नाका पोट वायट करून घेत नाका पळयाची इतलें जालें लायक क्रिस्पी जालां हें तोंडा घालून पळयच्याक मस्त हून आसा आतां हून म्हळ्यार तोंडा दवरूं जायना तितलें हून आसा क्रिस्पी जाला कुरू कुरू शब्द जाता ओके बाय